pari bar bar pari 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 ba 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 shika shika mam ushkala la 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 ba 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 shi. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God, hallelujah. Thank you, Jesus. Amille वेळची बेच्या बसा निवले Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Shikari bari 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 bari. Shikari bara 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 bara. Tari kari man tari kalari. Ba ba ma ma. Shikari bari bari. Shikari bari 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 bari. Ma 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 ma. Shila Kari ra bari ra ra bari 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 ba bari bari shika bari mamari bari ki bari ki ba bari ba bari ba bari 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 o bari bari shila bari ra bari bari. ba Shiri mari baba ka mari bari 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 Baba mama mama bari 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 baba bari ara re bari re baba mama bari mari bari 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 baba bari mari bari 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 kari baba ara re bari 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 mar kari baba man kari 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 shila ra ra ba ara ba re ba re ba ba baba ba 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 baba ba mama mari shima mamari baba ara re re baba baba shila mama bari mari bari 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 baba bari bari baba ara re baba baba mama re baba baba mama ara pura ra ra Shri ba ba Baba Baba Mama Re Shri Baba Bari Ara Re pari Re Baba Baba Mama Re Shri Baba Baba Ara Re Re Baba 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 Mama Re Shri Baba shila la o shila ra ra ba pari Shri Baba ba Baba pari Mama bari Re shika Shri mam Baba Baba Bari ra ra Baba ra ba ba Mama ba ba Ara Re Shri Baba Baba Mama Baba shila Ara Re Re Baba Baba Mama shila Kari kari ka ba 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 ri ba ba ara ri ba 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 ma ri ba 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 ri ba Shikari ba man ba kari kalari kari bahari ara ri kalari ri kari ba kalari ba kari ba bari ba bari ma bari ma bari ri shi bari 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 ara bari ri bari ri ba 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 kari ma kari ma kari ri kari shi ri ba bari ba bari bari ba ba ma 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 ara ma ri ri ba ba kari ba kari ba bari ma bari ma bari ma bari ma bari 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 shi bari ri bari ba bari ba ba ma kari ma man ma ri kari shi kari ri ba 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 osu kari kari ara bari ri bari bari ri bari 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 ba ba kari ma kari kalari kari bari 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 ba bari ba bari ba bari ba ba bari ri bari ba bari ba ma ri shi ri ba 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 la ma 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 shi ba ma ma ri shi ba ba ma ma ara ri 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 ba ra ba ra ra ba ba ri shi Kalari ba kalari kari ri mahan ba kalari ma ma kari ri hari shi kari bahan kari kari bari bari ara bah ri ri ba ba osu ba kari bari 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 bahan lari kari ba ara ri ba ba ma bari ma bari ma bari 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 ba ba kari ma bari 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 ba bari ba bari ba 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 ma ma ri shi ri ba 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 mama ari mama ri ri kalari ba kari ba ba bahari ma kari bahan kari kalari ba kari bah oshi kari bari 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 Shri bari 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 Baba bari bari Mama Shri kalari Baba kari Baba kari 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 Arari kari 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 Baba Mama praise God, Baba praise the Lord, Arari Baba Mama Mari Shri Baba praise the Baba Lord, Praise the o Lord, praise the Lord. praise the Lord, Praise the praise Lord. the Lord. Hallelujah. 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 आम्ही आता Thank you. मागण्याद्वारे आईच्या शिक्षण आम्ही स्टार्ट करूया मोगळा बाप्पा या वेळा खातीर आम्ही तुका अर्घां दिता तुझ्या त्या मोगा खातीर तुझ्या त्या कृपा खातीर आम्ही अर्घां दिता बाप्पा सदा नीत तुवें तुझी नवी नवी कृपा आमचे वयर वचून आमकां तुवें तुझी खुशी कितली जारी करूंक
तुवें आमकां विंचून काण ती कृपा आमचे वयर वतो. तूं आमकां सोलोवन व्हरनासताय बापा, तुका अर्गां दिता हांव. तुजो तो मोग वर्णूंक जायनासलो बापा. तुजे उतार कितें आमी शिकता, कित्याक तुजे उतार दोन दरेच्या तलवारी रास ताका पासूंक देखून मस्त सकत आसा. तुजे उतार ते जिवें, तुजे उतार ते तर देखून पिटो पिटो करचे सकत त्या उतराक आसा. पळय बाप्पा, आमी सदां तुजे उतार आयकून ते उतार आमचे भितर दवरिनासतना नासतना बाप्पा हेरांच्या जिवितांत ते आमी दिवंक आमकां तुवें त्या तुज्या कृपेन आमकां बरलाय बाप्पा. तुका अर्गां दिता. पवित्रत्म्या तुज्यान संपूर्ण जावन तुज्या कंट्रोलाक हाडली. तूं आमकां शिकय कितें हांगासर शिकोवंक जाय. तुका डिपेंड जाता आमी. तशेंच कोण पळय जॉइन जातात, कोण पळय युट्यूबार पळोवन आसात, हर एकल्यांक तुका समर्पण करता हांव. हे मागणें करता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरेफात. आमेन, आमेन, आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आम्ही देवाच्या त्या आजारपणांत असताना, देवाच्या त्या प्रेझेन्सांत आम्ही टाइम स्पेंड करताना वा टाइम तांतो करसिताना आमच्या जिवितांत खंयचे पुरा गुडे दोंगर आसात, खंयचे पुरा गुडे दोंगर म्हणले ते समस्या आसात, ते कुरगुणयेचे आमी पळयता. ते म्हळ्यार देवाचे कशें म्हणून सांगल्यार देवाचे उतर आमी कंटिन्यूस आयकताना आमचे भितर बावार्थ येता. वैगी देवाचे उतर म्हणटा रोमन्स 10:17 तुम्ही कंटिन्यू, तुम्ही परत्यान उतर आयकताना, ही सुवार्थ आयकताना वा देवाचे उतर तुम्ही परत्यान आयकताना तुमच्या भितर कितें जाता, बावार्थ इन्क्रीज जाता. तो बावार्थ चड जाताना कितें जाता, बावार्थ म्हणलो एक सकत जावन आसा. बावार्थ एक सकत जावन आसा आणि त्या बावार्थाक आमचे ते खंयची परिस्थिती आसून दी ती नाश करची सकत त्या बावार्थाक आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. तुम्ही पळोवन आसूंक पुरो आता ना, ते पयले पुरा अडलेंत जावन दी काही वस्तू सुकोत घालूंक 2 खांबे पुरतात वैगी. गोत्त आसा गी तुमकां. खांबे या सायडीक एक त्या सायडीक आनी ताका मोदे अशें दोरी बांदतात वैगी वस्तू सुकोत घालूंक. एक रुखाचो खांबो तो पळोवंक घटत दिसता. मागीर तो दीस गेल्ले गेल्ले बरी ताचे भितर काले धरता, ती वाळन म्हणटात ताका वैगी. सुरवेता आ सुरवेता सुरवेता म्हळ्यार भितर ती वाळा धरता ती भितर वैगी. पळयलां गी तुमी. म्हाका उडास आसा ते दाळा पयल्यांच्यान तो टायमार ते पुरा आसा तशें. भितर तावन भायर तावन रुखाट बरें दिसता, जाल्यार भितर तावन काले जाता, खावन आसता. खावन खावन काले करता. एक दीस तो रूख पडता वैगी, तो रूख पडता. नीट आसलो रूख ते भितर खावन भायर तावन पळयता बरें दिसता, भितर तावन काही आसना पुरा पडता वैगी. तशेंच आमच्या जिवितांत आलोचना येतात वैगी. ही परिस्थिती पळोवन गी वा समस्या पळोवन गी आमी कितें करता, ती तेंच आमी ओवन काण घेता. पळोवंक भायर तावन कितें तशेंच आसता. जाल्यार केदाळा तुम्ही कंटिन्यूस देवाच्या उतर तुम्ही कंटिन्यूस आयकताना, देवाच्या प्रेझेन्सार तुम्ही रावताना कशे ते रूख वाळान धरन तो कट्ट जावन पडटा गे, तशेंच आमचे भितर असले समस्ये ते मुळा समेत भायर येतात. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमी गल्ल्या कीर्तन 97:5 हे दोंगरातेले समस्या ते कितलेय गट आसूं दी आमी स्वीकार केल्लो तो भावार्थ आसा पळय, तो भितर तावन ते गुडो दोंगर तेलो समस्या तो कशें तो रूख ती कट्ट जावन पडटा गे, कट्ट जावन न्ही ते वळान धरून तो पडटा गे, तशेंच
आमचे भितरचे ते समस्ये नाश जावन येतात. What is it, sister? आवाज सिस्टर ते हा. 97.5 इकडे पृथ्वीच्या दुनिया मुखार पर्वत मेणावरी करतात. आकाश तर तो नीतिमंतपण परगटता. सगळी राष्ट्रांची सगळ्या पृथ्वीच्या मुखार अपराध पर्वत ना बरी करतात. वय आमका कितें जाता मुखार पळयतना समस्या दिसतात. वैगी पळय आमका सैतान येवन वा टॉर्च मुखांतर येवन आमका उलयता आमच्या लागी ओ पळय कसो बसलाय तुका आनी समस्या तसोच आसा. तुजो घोव पळय चेंज जालो गी, तुजी बायल पळय चेंज जाली गी, कालेपणी तुका पर्याय मेळ्ळें गी, तुजें रीण पळय तशेंच आसा, तुजी पिडा पळय तशीच आसा. ही पुरो आमकां टॉर्च मुखांतर तो सैतान येवन उलयता. त्या दोंगर म्हणल्यार त्या समस्येक घडये घडये येवन उलयता. त्या दाळा आमी देवाचे उतर आयकतना तो बावार्थ आमच्या भितर वचून आमच्या भितर आयिल्ले ते आमचे मन कितें जाता त्या मनांत येवचे टॉर्च मन कितें जाता घट जाता. आमी कंटिन्यूअस देवाचे उतर आयकतना बावार्थ इन्क्रीज जाता आनी आमचे मोनी घट जाता. त्या दाळा हे गुडे दोंगर म्हणले हे समस्ये कसलो न्हू पडोवंक साध्य आसा. मेना बरी हिंगा म्हणटा सगळ्या पृथ्वीच्या दुनिया मुखार म्हळ्यार आमी देवाच्या आजारपणांत आसतना, देवाच्या त्या प्रेझेन्सार आमी आसतना, देवाच्या त्या संगातपणांत त्या रिलेशनशिपांत आमी जियेतना कशें एक मॅन करगोन पडटा गे तशेंच आमचे ते समस्ये करगोन वचोंक साध्य आसात. त्या देखून आमी हे सता देवाचे उतर हे सत आमी अर्थ कणकान घेवंका आनी देवाचे उतर आमी कंटिन्यूअस आयकतना बावार्थ इन्क्रीज जाता. तशेंच आमी सोंसणीकायेंत रावोंक जाता. बावार्थ आनी सोंसणीकाय एक ट्विन्स म्हण येत वैगी. त्या देखून आमी देवाच्या आजारपणांत रावचे मस्त गरजेचे जावन आसा. आतां पळयात तुमी हांगात आमी एग्जाम्पल दिवयेत. आतां टिचींग हांगा जॉईन जावंक पुरो वा युट्यूबार आयकताले वा आमच्या रिट्रेटांत अटेंड जाल्ली त्या एकांत आसतात ते येवन आसतात जाल्यार ते देवाच्या प्रेझेन्सार आसनात. म्हणटात आमी येवन रिट्रेटाक येवन बसल्या आमी देवाच्या प्रेझेन्सार आसा खंडीत जावन आसतना. कित्याक तांची कूड मात्र हांगा आसता, तांचे मन भायर पुरो सगळ्यांनी भोंवून येवन आसता, भायर वचून आसता वा तांच्या प्रॉब्लेमा वयर आसता वा तांच्या सिच्युएशनार वयर आसता आनी म्हणटात पळय हांव इतले प्रॉब्लेमार आयल्या हांगा, इतले परिस्थितीन आयल्या, म्हजे विशयान हांगा कांय उलोवंकूच ना, म्हजे विशयान हांगा स्क्रिप्चर दिवना, हांगा म्हाका इतले रीण आसा, इतले रिणा विशयान हांगा कांय सांगूना कशें भायर येवचें म्हणून. म्हळ्यार त्या परिस्थिती वयरच आसतात. हांगा दुसरे उतर काडता वा दुसरे कितेंय हांगा शिकयतात म्हळ्यार ताचे वयर आमचे मन नातले वरवीं आमी काय करता परिस्थिती आमची वा समस्ये चड जावन येता. त्या देखून आमी आमचे मन कंट्रोल करचे कोणाच्या हातींत आसा? आमचे वयरच आसचे वैगी. आमचे मन कंट्रोल करचे आमचे वयरच आसचे. त्या देखून आमी बावार्थांत घट्ट रावून आमचे मन आमी कंट्रोल करूंक आमी मन चिंतले बरी आमी आलोचन करूंक ना वा तशेंच आमी उलोवंक ना. आमचें मन चंचल जाता जाल्यार आतां सकाळी जावन सांजे मुसोरी आमचें मन चंचल जाता वैगी. देवाच्या उतरा प्रकार वचना त्या टायमार आमकां अधिकार दिला, तो अधिकार आमी यूज करूंक आसा आनी ताका आज्ञे करूंक आसा. कंटिन्यूअस त्या थॉट्स येता आसतना ताका आज्ञे करून आमी उलोवंक आसा. नाजाल्यार काल जाता म्हण सांगल्यार आमी ती एक समस्येत पळोवन तांतूच रावता जाल्यार ती समस्या आनी चड जाता आनी तांचे भितर डिप्रेशन वा पिडा आनी कितें म्हणी स्टार्ट जावन प्रॉब्लेमाक जाता. आजकाल पळया मस्त जाणां सुसायड अटेम्प्ट करतात. कित्या खातीर? तांणी म्हळ्यार तांचे भितर येता हांव खंयच्याक यूज ना, म्हाका कोणी नांत वा कोणी म्हजे कडेन उलयनात, हांव खंयच्याक जायना. तेले एक टॉट्स त्या तशे टॉट्स येत आसतना थोड्या परिस्थिती वयर टॉट्स येता आसतना आमी इमिडिएट ते आमी ते रिब्यूक करूंक आसा, ताका आज्ञे करूंक आसा.
आणि तुका म्हज्या मोनाचेर अधिकार ना, कित्याक हांव म्हाका जेजू क्रिस्ताचे मोन लाभला, म्हाका जेजू क्रिस्ताचे मोन. तुम्ही एक 10 फावटी सांगता ना, ऑटोमॅटिक तुमचे ते थिंकिंग, तुमचे आलोचना चेंज जातात. तुमची आलोचना देवाच्या उतरा प्रकार चेंज जातात. त्या देखून तुम्ही तुमचे मन कंट्रोल करिना जाल्यार तुमची जिवीत मुग्धून गेल्ले बरी जाता. त्या देखून मस्तपटी पळया रिट्रेटाक आयल्यार जिवीत चेंज जायना, कित्याक तांची कूड मात्र थंय आसता, मन सगळ्यांनी भोवून आसता. तो दुष्ट आत्मवाद, ते सैतान, तो येवन खंयचे खंयचे आलोचना आमकां घालता. त्या देखून आमी शिकून आसा देवाची ती कृपा. वैगे देवाच्या कृपे विशयी आमचे ब्रदर्स जायत्या दिसांनी शिकून आसात. येवन फ्रायडे रिट्रेटान जावन दी आमच्या झूम मिटिंगांत देवाची कृपे विशयी आमी शिकून आसा. सदांच देवाची कृपा आमचे वयर सदांच आसा, सदांच ती नवी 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 जावन आसा. त्या देखून देवाची कृपा एक सकत जावन आसा. देवाची कृपा एक सकत जावन आसा. हांव आनी तुमी देवाची भुरगीं वैगी आमकां सोडून मेळ्ळी देवाच्या आमी पळया हांगे ते एफिशियन्स 2:8 गी म्हण 2:8 घाल सिस्टर. आमी खाली भावार्था वरवीं आमकां सोडवून मेळिल्ली न्हय, वा देवाच्या कृपेतावन मात्र न्हय, दोनी ते देवाची कृपेतावन भावार्था मुखांतर 2:8 ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सोडवून लाभल्या जाल्यार ताचेर दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान 7:7 आसा सिस्टर. 7 पळय, विश्वास दवरले वरवीं क्रिस्त जेजू मरिपा आमकां दाखयले आपुलती वरवीं आपले कृपेचें दायज केदें व्हरतें म्हूण फुडल्या सर युगांनी फळीत करचो ताणें केल्ल्या ह्या योजनाचो शेवट. विश्वास दवरले वरवीं तुमकां सोडवून लाभल्या जाल्यार ताचेर दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्यान तुमचे वावणटीचो फळ म्हूण तुमी कोणेय बडाय उलोवंक नजो. वय देवाच्या कृपेतावन भावार्था मुखांतर आमकां सोडवून मेळ्ळ्या वैगी. आमी आतां देवाची भुरगीं, ह्या संवसाराची भुरगीं आमी न्हय. ती कृपा आमकां ती देवान दिल्या, ती देवान दिल्ली ती कृपा आमच्या दिसपडत्या जिवितांत. देवान दिल्ली ती कृपा आमच्या दिसपडत्या जिवितांत, देवान दिल्ली ती योजना, देवान दिल्ली ती उद्देश कितें आसा ती परिपूर्ण करूंक आमकां दिवची ती सकत जावन आसा. अर्ज जालें की देवान दिल्ली ती कृपा आमच्या सदांच जिवितांत, देवान आमचे वयर जोन दवरले उद्देश वा योजना ती परिपूर्ण करूंक, कितें पुरा आमच्या जिवितांत देवान उद्देश दवरल्यात वा खंयचे प्रयोजन ताणें आमच्या जिवितांत दवरला ते परिपूर्ण करूंक दिल्ली एक सकत ती जावन आसा. प्रेज गॉड. आनी आमी त्या परिस्थिती वयर अधिकार चलोवन एक जैतेवंत जिवीत देवान आमकां दिल्ली ती सकती जावन आसा कृपा. प्रेज गॉड. हालेलुया. कळ्ळें गे? अर्ज जाल्लें गे तुमकां? कळ्ळें गे? आमच्या दिसपडत्या जिवितांत देवान कितें उद्देश आनी योजन दवरला ते परिपूर्ण करची ती दिल्ली ती सकत जावन आसा ती देवाची कृपा. तशेंच आमचे वयर येवची ती परिस्थिती, ताचे वयर अधिकार चलोवन ती जैतेवंत जिवीत जियोंक देवान दिल्ली ती सकत वा सामर्थ्य जावन आसा देवाची ती कृपा. आमच्या स्वंत प्रयत्नांत आमी ते कांय करूंक जायना. आमी चिंतूंक पुरो आमच्या स्वंत प्रयत्नांत आमी ते करूंक जाता. ती कृपा आमी जोन खाण गेल्या म्हण हांगा म्हणटा, देवान तुमकां दिल्ले फुकट देणें जाल्ल्यान तुमचे वावणटीचो फळ म्हण तुमी कोणी बाडाय उलोवंक नजो. ते आमकां एक फ्री फुकट ताणें दिला, फ्री ताणें आमकां दिला. आमी कितले आमी चिंतूंक पुरो
हांवें उपास करणं वा हांवें इतलें मागणें करणं, हांव एक पवित्र आसले वरवीं वा हांवें बरें काम केलां, हांवें दान धर्म केला, त्या देखून पुरा देवाची कृपा म्हजे वयर आसा. हे खंडीत जावन न्ही, देवाची कृपा एक फुकट देणे जावन आसा आनी आमी कोणीय तांतू बाडाय उलोवंक साध्यत ना. त्या देखून देवाची ती कृपा, देवाची ती सकत असाध्य जाल्ले कार्य आमच्या जिवितांत साध्य करूंक आमकां ती बळ दिता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून आमकां आमी देवाच्या कृपेन ते आसले वरवीं आमकां ते अर्येक आमकां करूंक जाता. कितें पुरा म्हाका जाय, कितें पुरा हांवें वंदन करूंक आसा, अर्येकी बरीं कामां हांवें येदोळ करिनातले. केदाळा म्हाका देवाची कृपाची वळख जाली. ताच्या उपरांत हांवें आनीकी चड काम करूंक साध्य आसा. आनीकी चड तांतू हांव भरता आनी हांव एक देवाच्या मुखार नितीवंतपण जावन रावोंक. त्या देखून आमी चिंतूंक जाय, हांव जेजू क्रिस्त थंय नितीवंत जाला जाल्यार हांव नितीवंत जाला हांवें केल्ल्या खंयच्याय कामां वयर न्ही. हांव मागणें करून देवाच्या मुखार वचून रावून हांवें हें जोड काडून गेलां, वा हांवें बरें काम करून हांवें देवा लागीं वचून हें जोड काडून गेलां, वा हांवें मागणें उपास हें पुरा खंयचेय न्ही. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून आमी देवाची कृपा वा आशिर्वाद आमी जोड काडून घेतले जाल्यार आमकां ते फावो न्ही आसले. वैगी फावो न्ही आसले. देवान ताच्या देवान ते आमकां फावो केला. वैगी ते एक फ्री जावन ताणें आमकां ते फावो करून दिला. त्या देखून सेंट पाऊल सांगता पळय, हांव आज कितें जावन आसा, हांव खंयच्याय म्हज्या बऱ्या कार्य वरवीं न्ही, देवानंत हें सगळें केलां, ताच्या कृपेत हांव न्हू म्हणटा सेंट पाऊल. वैगी आनी एकडे तो म्हणटा अपुस्तल म्हजेर न्ही चड हांव अपुस्तलांचेर न्ही चड कश्ट काडून आसा म्हणटा तो. ते पुरावे करचे न्ही, देवाची कृपा म्हाका हें काम करूंक जाता. देवाच्या कृपे वरवीं हें पुरा हांव काम करन आसा म्हणून सेंट पाऊल म्हणटा. तो केदाळे ताचेच विशयंत तो बडाय उलोवन काडून घेना. तो म्हणटा हें पुरा देवाची कृपा, हांवें केल्ल्या खंयच्याय कार्य वयर न्ही, वा अपुस्तलांचेर न्ही चड हांव कश्ट काडटा जाल्यार ही जावन आसा हांवें केल्लें न्ही, ही पुरा देवाची कृपा. त्या देखून आमी देवाची ती कृपा समा समजून काडूंक जाय. प्रेज गॉड. हालेलुया. देवाची ती कृपा आमी समजून काडून घेता जाल्यार खंयचेय समस्ये खंयचेय आसूंक पुरो, देवाच्या सक्ते मुखार ते पुरा ती समस्या एक ल्हान जावन आसा. खंयचीय समस्या ह्या संवसारांत आमी आसता आसतना जायत्यो समस्या आसात जाल्यार आमचो देव ताचेर न्ही वर्तो जावन आसा. हें आमकां समजून काडून घेवंक जाय. ताणें दिली ती कृपा. आतां आमी म्हणटा आमकां देवान दिलां न्ही, सगळें दिलां देवान. आतां ऑलरेडी म्हाका सगळें जोन दिलां. आतां म्हाका भलायकी जाय गे, हांव म्हणटा जेजूच्या गाये वरवीं हांव बरी जाल्या, म्हाका सुटका जाय गे, म्हाका सुटका दिल्ल्या खातीर हांव अर्गां दिता. म्हाका बरी समृद्धी जाय गे, म्हाका देवान म्हाका तेंय दिलां, हांव अर्गां दिता. आमी सांगता वैगी हें पुरो देवान ताचे कृपे निमती आमकां दिल्लें तें जायते. ताची कृपा आमी ते केदाळे ताचे ते कार्य आमी निष्क्रिय करूंक जायना. ते केदाळे एक काले करूंक ते एक ती कृपा दिल्ली आमी ती वगडावंक जायना. ती सदां न्हीत नवी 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 कृपा आमचे वयर तो जोड दिता. आज आसले न्ही, फाल्यां आनीकी नवी, परवां आनीकी नवी, आनीकी नवी, आनीकी नवी नवी. आज आसले बरें फाल्यां आसतना आनीकी चड आमी तांतू आत्रेक जाय. ती कृपा ताणें आमकां दिल्या आनी ताची कृपा आमी दिल्ल्या. आमी कितें करनासा, आमी कितें करनासा, आमी एक ताणें दिल्ली ती कृपा आमी वगडावंक न्ही, आनी ती कृपा ताणें दिल्ली आमी एक काले वेस्ट जावन ती काडची न्ही. आमकां ती ताणें दिल्ली कृपा म्हज्या जिवितांत हांव कितली ती कृपा आपणायता गे, म्हज्या जिवितांत मात्र हांव पळयना आनी म्हज्या जिवितांतली दुसऱ्यांच्या जिविताक हांव ती कृपा पासारूंक जाता.
म्हज्या जिवितान मात्र हांवें ती कृपा एप्लाय करची मात्र न्ही कित्याक आमी फस्टाक पयल्यांत पळयले देवान दिल्ली ती कृपा कृपेंत आमी आसतना आमी ताणें आमचे विशयांत एक योजन दवरला तो उद्देश दवरला तोय परिपूर्ण करूंक आमकां कृपा जाय प्रेज गॉड हालेलुया त्या देखून आमी हर एक दिसाय एक एक बरें जिवीत बरें काम करून ती कृपा आमी आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक आसा आमी पळयता ह्या संवसारांत आमी पळोवंक गेल्यार आवय बापाय म्हणटात म्हज्या भुरग्यांक बरी सैरीक जाल्यार पुरो बरो लायफ पार्टनर एक चेडू म्हणटा बरें लायफ पार्टनर जाल्यार पुरो म्हळ्यार एक आशे वैगी देवाची कृपा देवाची खुशी कितें आसा ती वंदोन आसा ताची आशे वंदोन आसा देवाची कृपा देवाची खुशी सोलोवच्याक ती एक आशे ती एक वंदोन आसा प्रेज गॉड हालेलुया अर्ज लेगीत देवाची कृपा देवाची खुशी कितें करूंक आसा तें वंदोन आसा म्हळ्यार खंयचे आशे पळय आमी सांगले तेन्ना हांवें सांगलें न्ही एक चेडो आसा जाल्यार ताका म्हाका एक बरें लायफ पार्टनर मेळचे म्हाका एक बरें काम मेळचे वा हांवें देवाची सेवा करीचे आशे वैगी एक आशे आसता वैगे तशेंच आमकां देवाची ती कृपा आसा देवाची ती कृपा आसा ह्या संवसारांत संवसार जियेता वा तशेंत जियोंक न्ही एक स्वार्थपणांत आमी जियोंक न्ही आमी देवाची भुरगीं वैगी तांचो डावट ना जाल्यार आमी देवाची भुरगीं जाल्या उपरांत देव म्हजी आशे म्हजी खुशी कितें म्हजे सेल्फ न्ही हांवें जियोवचें बगार हांवें जियोंक आसा म्हज्या स्वार्थाक हांवें जियोवचें न्ही बगार देवाची खुशी कितें कितें म्हूण समजून काणयोन हांवें जियोंक आसा आमी म्हणटा देवाची कृपा आसा देवाची कृपा आसल्यार देवान कितें म्हजे विशयांत योजन दवरलां कितें उद्देश दवरला देवान कितें प्लॅन म्हजे विशयांत दवरलां तें हांवें समजून काणयोन जियोंक आसा प्रेज गॉड हालेलुया त्या देखून आमी हर एकले तें देवाची खुशी कितें आसा तें बायबलांत ताणें बरोवन दवरलां तें केदाळा परिपूर्ण जालें जेजू क्रिस्त कुर्सार मरोन तो पुनर्जिवंत जाल्या उपरांत तें कितें जालें तें पुरो सगळें परिपूर्ण जालें ताणें आमकां ताणें ताची योजन आमी पळया एक एग्जाम्पल पळोवंक गेल्यार मस्त आस्त आसली मस्त जागो ते आसली ताका एक 5-6 जाणां भुरगीं आसा जाल्यार तो मरच्या पयलीं एक वील म्हण बरयता वैगी वील म्हणटात ताका वैगी ते वील बरयल्लें तें चेंज करूंक जायना वैगी ते आवय बापायनी तांच्या भुरग्यां खातीर तें बरोवन दवरलें तें केदाळा कळटा ती मेल्या उपरांत तें वाचतना कळटा वैगी तशेंच आमच्या सर्गींच्या बापानी ताच्या पुताच्या मुखांतर बायबलांत आमकां ताची विल्ल ताची खुशी आमी कितें करूंक जाय म्हणून बायबलांत ताणें क्लियर बरोवन दवरलां केदाळा तें कळटा आमकां जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो जियेलो आनी तो कुर्सार मेलो आनी पुनर्जिवंत जाल्या उपरांत केदाळा ताच्या उपरांत तें आयलें भायर आयलें खंयची खुशी ताणें आमचे विशयांत दवरल्या खंयचे योजन ताणें आमचे विशयांत दवरल्या म्हणून आमकां समजून आमी समजून काणयोचें मस्त गरजेचें त्या देखून म्हजे वयर देवाची कृपा आसा देवाची कृपा आसा म्हणून ताच्या कृपेक मात्र आमी डिपेंड जावन जियोवचें न्ही त्या देखून ताणें देवाची कृपा सांगता आमी ताचे सांगता ताचे योजन ताणें आमचे विशयांत दोन दवरले उद्देश आनी कितें खुशी आसा ती आमी परिपूर्ण करूंक आसा त्या देखून आमी पळया खंयचे उद्देश ताणें आमचे विशयांत दवरल्या म्हण खंयचे उद्देश ताणें आमचे विशयांत दवरल्या देवाची खुशी कितें देवान म्हजे विशयांत कितें खुशी दवरल्या पळय खंयची खुशी दवरल्या आमी म्हणटा न्ही मस्त पटे म्हाका नाका जेजू तुजी खुशी आसल्यार जावं दी तुजी खुशी आसल्यार ह्यो गूण जावं दी तुजी तुजे खुशे प्रकार जावं दी देवाची खुशी एक पिडेस्त जावन मरचें तें न्ही देवाची खुशी पळय आमी पळया जॉन 4:34 जेजून
देवाची खुशी, एक मिनिट सिस्टर, देवाची खुशी किती आसा बायबलान कितें बरयलां आमी ते सोदून काण आमी ध्यान करूंक आसा, आमी ते पातयेवंक आसा, ताचे प्रकार आमी जियोंक आसा, आमी पिडेस्त जावन रावचे ते पुरा न्ही, आमी त्या विशयान ते तांतू आमी शिकोंक आसा, आमी पळया ते खंयचे म्हणून वा सिस्टर. पूण जेजून तांकां सांगलें, म्हाका धाडलेल्याची खुशी जारी करून म्हाका करूंक दिलें काम सोंपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. कितें खुशी दिली हांगा वैगी, कितें जेजूची ती खुशी कितें म्हणून हांगा सांगला. एक मिनिट, आता आमी ह्या चॅप्टरांत पळोवंक गेल्यार हांगा जेजू सुवार्ता परगट करून एका कडेन तावन आनी एका कडेन तो वचून आसता. तुम्ही वाचला जावंक पुरो हे समारियाच्या स्त्रिये विशयंत वैगी ते सांगता जेजू सुवार्ता परगट करून एका सायडी तावन आनी एक सायडीक वचून आसा. ते समारियाची ती एक स्त्री बायंच्या खाट्यार ती बसोन आसता, तिका ती उदक व्हरूंक म्हणून येवन आसता. त्या वेळा जेजू की भूक लागता आनी ते दनपारांचे 3 वरांचो टायम तो वैगी 3 वरांच्या टायमार ती बसोन आसता आनी जेजू की भूक लागून आसता म्हणून ते 12 ते शिस कितें करतात, 12 जण शिस ते जेवण हाडूंक येतात आनी ते जेवण हाडून ते जेवन ते शिस पाटी जेजूक जेवण हाडून येता आसतना ती समारियाची स्त्री दनपारांच्या 3 वरार ती येवन ते बसचे ते शिस ते पळयतात आनी ती स्त्री कितें जावन आसली, ती 6 जाणां घोवा सांगाता ती घोव आसले आनी ती कितें व्यभिचारिणी ती स्त्री जावन आसली. केदळा ती जेजूचे एक स्पर्श वा जेजूचे एक उलोवणे ती देवाचे ते एक स्पर्श ती अनुभव करता, त्या दळा ती इमिडिएट तिचे पातकी जिवीत ती सोडता. कितें ती जेजू उलयतना तुम्ही वाचा ते चॅप्टर, आता वाचूंक गेल्यार मस्त वेळ लागता, ते मस्त व्हडले आसा. हांव एक शॉर्ट जावन ते सांगता इल्लेशें. केदळा ती जेजू कडेन ती उलयता, जेजूचे ते स्पर्श जाता, जेजूचे ते उतर ती आयकता, तिची पातकी जिणी ती बदलिता आनी ती कितें करता, ती तेंतावन ती सुटका ती सोडून ती जोन काणयेन तिच्या गांवांक ती पाटी येता आनी सगळ्यांचे तोंड ते डोर पुरा उक्ते करून ती म्हणटा हांवें मेस्सियाक पळयले म्हणून ती कितें म्हणटा म्हजे विशयांत त्या मेस्सियान पुरा सांगले, ते जेजून पुरा सांगले हांव 6 जाणां गोवा वट्टूक आसली ते पुरा ताणें सांगले, हे कोणायक गोत्तू नासले ताणें सगळें सांगले म्हणून ती कितें करता वचून ती सुवार्ता परगट करता, ती सगळ्यांक वचून देवाचे उतर ती परगट करता. आज आमच्या जिवितांत ती जायते पटी आमी जेजूचे ते स्पर्श आमकां जाला, जेजूचो ताळो आमी आयकला, जेजूचे ते उतर आमी वाचला वा तो स्पर्श आमकां जाला पैकी ताचे उतर आमकां टच जाला जाल्यार आमी आमचे जिवीत आनी आमी बदलावन करूंक कश्ट करनासा. आमचे जिवीत बदलावन करूंक आमी प्रयत्न देखून करिना थोडे पटी. आमी ते जेजूचे स्पर्श ते एक घडये म्हणटा, ते कितें म्हणटा ते फिलिंग्स एक घडयेचे, तशें न्ही. आमी केदळा जेजू ती समारियाची स्त्री तिने केदळा ते एक जेजूचो तो अनुभव तिका जालो, ते एक स्पर्श तिने काण गेले आनी ती इमिडिएट ती धावली आनी तिच्या गांवांक गेली आनी हांवें मेस्सियाक पळयलें, म्हजे विशयन ताणें सांगलें, हे कोणायकी गुत्तूनातलें सांगलें म्हणून तिने कितें केलें, तिचें लायफ चेंज जाल्लें. तिने ते कितें तिची मिनिस्ट्री तिने स्टार्ट केली. वैगी कितें देवाची एक खुशी आसली ती तिने स्टार्ट केली, देवाची खुशी तिने स्टार्ट केली. हांगा तेंच म्हणटा शीस ते विचारतात येवन वैगी शीस ते कितें विचारतात ते तुका खाण हाडला आमी, तुका हें खाण नासतना आनी खंयचे खाण आसात. ते दाळा जेजू म्हणटा ते म्हजे कडेन हांगा कितें म्हणटा, एक मिनिट, पूण जेजून तांकां सांगलें म्हाका धाडिल्ल्याची खुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. ते पळया जेजूक ती एक स्त्री चेंज जाल्ली, कितली खुशी पावतालो तो वैगी.
खाली ते एक स्त्री एक त्या अनुभव जाल्लो तो जे ती कशे गेली ते इंतावनो त्या दळा ते शीस जवानान नेताना शीस पळयतात वो यो जेजू पळय बऱ्या एक सोबीत आसा चेडू ताचे कडेन उलोवन आसा कोणे त्या स्त्रियेन जवानान दिलेंगी तशे परत ते उलोवन आसात ते दळा यो म्हणटा हेंच म्हणजे काण न्ही म्हाका कितें खुशी कितें आसा म्हाका धाडल्याची खुशी हांवें जारी करूंक आसा देवान खंयचो उद्देश दवरून ताका धाडले खंयचे उद्देश दवरून ताका धाडला ते उद्देश ताणें ती परिपूर्ण करूंक आसा आमी ते पळया लूक 19:10 म्हाका कोणें धाडला ताची खुशी हांवें परिपूर्ण करचीच म्हजें खाण म्हणटा तो म्हजे लागीं एक खाण आसा ते खंयचे खाण म्हाका धाडल्याची खुशी खंयचे ते जावन आसा पळया आमी खंयचे ते म्हण वाच सिस्टर जाय की मनशा पोत सांडून गेले सोदूंक आणि बचाव करूंक म्हूण आयला कितें अनेक पटी वाच सिस्टर जाय की मनशा पोत सांडून गेले सोदूंक आणि बचाव करूंक म्हूण आयला कितें जावन आसा खुशी निजाय की मनशा पोत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बादशावी करूंक म्हणून आयला पळय कितें जावन आसा तशें जाल्यार मनशा पोत कित्याक कोण सांडून गेल्यात तांकां सोदून तांकां सोडवून दिवची जावन आसा देवाची खुशी कोण सुकोन गेल्ले बोकरे आसात तांकां आण देवाच्या त्या जेजू लागीं तांकां आपोवन हाडचे वा तांची सोडवून दिवचे खातीर जेजू क्रिस्ताक देवान ह्या संवसाराक धाडला तेंच जावन आसा तें खाण म्हजे लागीं आसा ते कितें ते खाण म्हळ्यार कितें सुकोन गेल्ल्यांक सोदून आण सोडवून दिवची आज आमकांय तेच खुशी जेजून दिल्या सांडून गेल्ले आमच्या मुखारच आमच्या पिरगजेन आमच्या शेजारी आमच्या कुटुंबांत वा आमच्या गावांत सांडून गेल्ले जायते लोक आसात वैगी आसात की ना उलोवंक जाता गे आयक आसात जायते लोक आसात वैगी आमच्या मुखारच आमच्या जायते लोक आमकां मेळटात देवान कशें हांगा सांगला भितर सांडून गेल्ल्या त्या बोकऱ्यांक ताच्या हिंडांक परतून आनी सरवोवचें जावन आसा म्हजी खुशी म्हणून वय त्या देखून तीच खुशी आज आमी करूंक आसा आमचे विशयंत तेंत खुशी देवान दिल्या ती आमी परिपूर्ण करूंक आसा देवाक आसली ती एकच खुशी जावन आसा आमकां कितें ताचे ते देवान जोडून दवरले ते परिपूर्ण ते देवान आमकां दिल्ली ती कृपा आमी ताणें दिल्ले ते योजन ताणें दिल्ले ते आमी परिपूर्ण करूंक आसा तेंच जावन आसा केदाळा आमी देवाची खुशी परिपूर्ण करतांगे आमी खंयच्या विशयान ती आमी कंत करूंक ना आमचे बिल आमचे भुरग्यांचे स्कूल फीज जावन दी वा आमचे घरचे कर्ज जावन दी वा खंयच्या विशयान ती आमी पयले आमी देवाची खुशी आमी परिपूर्ण करूंक आसा आमी स्वार्थपणान देवान दिल्ली कृपा आसा आनी ती कृपा आमकां स्वार्थपणांत जिवंक ताणें दिवना आनी ती कृपा आमी केदाळा आमी देवाची खुशी आमी परिपूर्ण करतांगे आमी खंयच्या विशयान ती आमी कंत करूंक ना एक सुपर नॅचरल म्हणयत एक बरें जिवीत आमी जिवंक साध्य आसा हर एका एरियान ती आमी कंत करूंक साध्यत ना तें कशें करचें भुरग्यांचे फीस कशे भरचे भुरग्यांक एज्युकेशन कशें दिवचें तांकां काजार कशें करचें तांचे विशयंत वा गोवा विशयंत चिंतचें तो पियोन आसा जाल्यार ताचे विशयन चिंतचें काम ना जाल्यार ताचे विशयन चिंतचें पिडेस्त आसा जाल्यार ताचे विशयन चिंतचें हें पुरा खंयचेंय ना हर एक आमी देवाची खुशी परिपूर्ण करतना आमच्या जिवितांत आमी एक बरें जिवीत जिवंक जाता प्रेज गॉड हालेलुया एक स्वार्थपणांत आमी जिवंक ना आमचें काम एकच तोंड सोडून आमी उलोवचें ते तोंड सोडून उलयतना आमी चिंतूंक ऑलरेडी देवान तें कर्न जाला म्हणून जायते आतां एग्जाम्पल सांगचें जाल्यार आंब्याची बी वैगी
आमकां गोत्त आसा आंब्याची बी घाल्या उपरांत तांतू आंबत येतात म्हण वैगी आमकां पयल्यान तू गोत्त आसा आंब्याची बी घाल्या उपरांत तांतू आंबत येता म्हण आमी ते मागता गी आनी दुसरे फळ येवन दी म्हणून ना कित्याक आमकां गोत्त आसा आंब्याची बी घाल्या उपरांत तांतू आंबत येता म्हणून त्याच देखून आमी खंयचे तोंड सोडून उलयता ते ऑलरेडी जाला म्हणून आमी पातयेवंक आसा आतां इवन सांगचे जाल्यार गू पिवन असल्यार तांकां ऑलरेडी सुटका जाल्या म्हणून तुमी काळजांत पातयेवन ते उलोवंक जाय उलयल्या उपरांत ते जाला म्हणून तुमी पयले बिलीव करूंक जाय पयले तुमी तें पातयेवंक जाय केदाळा मसोरी आमी तें पातयेना वा आमी पिडेंत आसा जाल्यार आनी म्हजी पिडा गूण जावना गूण जाल्या उपरांत हांव दुसऱ्यांक वचून सांगता म्हळ्यार खंडी जावन ते जायना आमी ऑलरेडी हांव गूण जाल्या आनी हांव वचून हेरांक सांगता ते जायचे आमच्या जिवितांत आमी कितें करता आमकां पयलें कितें जायचे आमकां पयलें नॉर्मल वा रिजल्ट येजे रिपोर्ट येजे बरो त्या दाळा हांव वचून सांगता आतां ते समारीची स्त्री ते जेजूचे स्पर्श जाले आनी ती दावली तिने पळोवना ते दुसरे काले चेंजेस जाले वा तिच्या जिवितांत बदलावन जाता की ना तें पळोवना तिका लागले इमिडिएट ती दावली तिच्या गांवांक आनी तिने वचून सांगले हांवें मेस्सियाक पळयला हांवें पळयलें म्हजे विशयान ताणें सांगलें म्हणून तशेंच जायचे आज आमच्या जिवितांत हे दळा ताची कृपा त्याच्या कृपेंत आमी करता ती कामां ती ऑलरेडी ती जाल्यांत म्हणून आमी पयलेंच बिलीव करूंक जाय केदाळा आमी बिलीव करिना आनी कितें जावं दी हांव पळयता पयलें म्हजे म्हाका ऑफर लेटर येवं दी म्हाका काम मेळ्ळे उपरांत हांव पळयता हांव करता दुसऱ्यांक सुवार्ता ना वा म्हजे रीण क्लियर जावं दी रीण क्लियर जाल्या उपरांत हांव दुसऱ्यांक सुवार्ता वचून सांगता ना म्हजी पिडा गूण जावं दी म्हजो पांय ती दूख आसली गूण जावं दी मागीर वचून हांव हेरांक सांगता ते जायना केदाळा तुका मेळ्ळें उतार केदाळा तुका ती समजून मेळ्ळी जेजून कितें पुरसार काम केला इमिडिएट तूं एक्शनाक हाडया न्हू इमिडिएट तूं वेशी जाल्यार तुजो पांय दूख आसूं दी वा दूख नासतना आसूं दी ते रिजल्ट तूं पळयताय प्रेज गॉड हालेलुया त्या देखून आमचें काम आमचे फोकस आमच्या प्रॉब्लेमा वयर आमच्या सिच्युएशना वयर आमी दवरूंक ना आमकां कितें काम दिलां सुकून गेल्ल्या त्या बोकऱ्यांक त्या इंडाक हाडचें तें काम जेजूची कुशी कितें सुकून गेल्ल्या त्या बोकऱ्यांक नश्ट जावन येचे ते आत्मे देवाच्या राजाक हाडी जाय म्हणली देवाची खुशी जावन आसा तें आमी परिपूर्ण करूंक आसा इवन आमच्या कामाच्या जाग्यार जावं दी आमी करच्या कामा कडेन जावं दी आमी खंय वेता बसार वेता थंय हांगा जर्नी करता आमकां तेंच जावं त्याच देखून मॅथ्यू 6:33 म्हणटा पयलें तुमी सदां देवाचें राज उरलें तुमकां मेळटा आमी कितें करता आमी कितें म्हणटा पयलें खेळ आसलो न्ही केरे दडा खेळटा काले आयतार आयल्यार इगर्ज उरले दीस घर इगर्ज तशें आमचें जिवीत तशें जालां वैगी तें जिवीत जिवंक आमकां दिवना ते दाळा पयले आमी सोदूंक जाय देवाचें राज ते दाळा उरलें पुरा आमकां मेळटा प्रेज गॉड हालेलुया थँक्यू जीजस केदाळा मुसोरी आमी सदां आयकता रिट्रीटाक येता सदां टिचींग आयकता सदां जॉयन जाता मागीर कितें जाता येवन काले जाता आतां एक मनीस पळय एकलो सदां तो बिर्याणी खाता तो बिर्याणी सदां खाता आनी न्हिदता ताचे भितर काले भरता सायडीक गिडीक पुरा कोलेस्ट्रॉल भरता पळयलां गे तुमी तशें खावन न्हिदचे केल्यार काले जाता फॅट वय फॅट भरता कोलेस्ट्रॉल भरता ते फॅट भरता तशेंच जाता आमचे जिवीत आमी सदां आयकता आनी तें वचून हेरांक आमी वांटिना जाल्यार हेरांक आमी वचून दिना जाल्यार आमच्या जिवितांत ती तशेंच कोलेस्ट्रॉल भरता मागीर कितें जाता मागीर वैरपंद जावंक स्टार्ट जाता वैगी तशें जावं नजो देवान कितें ती ताची खुशी दिल्या ती आमी परिपूर्ण करूंकूच आसा आमी प्रेज गॉड हालेलुया आनी एक देवान ताची खुशी आमकां दिल्या आमी पळया
1 Thessaloni 5:18 gal sister. Uh, 1 Thessaloni 5:18. हँड रेस केला दिता तुका उलोवंक अवकाश. 1 मिनिट एक स्क्रिप्चर असा. आणि एक देवाची कुशी असा ती खंयची म्हण सांगल्यार दुसरी फर्स्ट आमी पळयली ताची सुकून गेल्ल्या त्या बोकड्यांक ते हिंडाक हाडची. सेकंड जावन आसा खंयचे वाच सिस्टर. सर गडिताने देवाक अर्घ्य क्रिस्ता जेजू एकवटान असलेल्या तुमचे देवाक इतलेंच जाय. खंयचे जाय सर गडितांनी देवाक अर्घां दिया. सर गडितांनी आमी रेडी आसांगी हर एका गडितांनी देवाक अर्घां दिवंक. आमकां जायना वैगी आमी कितें करता आमी आमच्या गोवांनी आमकां आमचे एनिवर्सरीक आमकां गिफ्ट दिनासतना रावोन दी. आमी थँक्स म्हणटा ना आमकां रिपोर्ट आयिल्ल्या टायमार तो रिपोर्ट कसो येवन दी खंयच्या स्थितीर आयल्यार आमी देवाक अर्घां दिवंक रेडी आसांगी. वा रिणाच्या त्या समस्ये वेळार घरा ते आयिल्ल्या टायमार खंयचे परिस्थितींत आमी रेडी आसांगी ना. हांगा कितें म्हणटा सर गडितांनी तुमी देवाक अर्घां दिया. हर एका गडितांनी आमी देवाक अर्घां दिवचे जावन आसा मस्त गरजेचे. हर एका गडितांनी आमी तांतू केदाळय आमी पाटी मुखार जावंक ना. हर एक आमकां जावन दी जायनासतना रावोन दी आमी अर्घां दिवन रावोंकूच जाय. हर एकान ती रिपोर्ट कशें येवन दी वा कोणी कितें उलोवन दी वा कितेंय आमच्या विशयान उलोवन दी कितेंय आमकां नाकार कितेंय करून दी सर गडितांनी देवाक अर्घां दिया. ही जावन आसा देवाची ही खुशी जावन आसा. देवाची खुशी ही जावन आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया. थँक यू जीसस. सिस्टर एलेन उलय सिस्टर. प्रेज गॉड. अनम्यूट दिला तुका. प्रेज गॉड. प्रेज द लॉर्ड सिस्टर. तुम्ही सांगले न्ही सिस्टर आता आमी आमकां मेळिल्ले देवाचे उतर आमी हेरांक दिजे म्हणून तशें हांव कालें करता म्हळ्यार आमच्या इस्कॉलाच्या भुरग्यांक ते देवाचे उतर दिता. कशें म्हळ्यार फस्ट क्लासीक गेल्ले तक्षण मागण्या करिता भुरग्यांक आनी देवरिगे आसा देवा तुदी हांव दिल्ला ते म्हणयता ते देवाचे उतर. आनी भुरगीं हर एकाक आतां देवरिगे थँक्स म्हूण सांगतात. तशें जाल्ल्यान तांकां ते देवरिगे थँक्स म्हणटना तांकां मस्त मागिल्लें मेळना सिस्टर. मागीर हुशार नातले दळा हांव तांचे तकलेवर हात दवरून आनी मागता तशें मस्सनाक हुशार जालें. आतां हुशार नातल्यार भुरगीं म्हजे कडेन आपोवन येतात आनी हांवें तांकां सांगलां देवान आमकां जेजू म्हळ्यार कोण म्हूण विचारल्यार तांणी पयलें सांगतलीं तो क्रिस्तांवचो देव म्हणून. मागीर तांकां समजयलें हांवें आमचो सृश्टीकर्ता भगवंता तो ह्या संवसाराक आयिल्लो तो ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಾಣತ್ಯಾಗ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಬಂದದ್ದು ಮತ್ತು ಎಲ್ಲ ಜನರಿಗೋಸ್ಕರ ಅವರು ಪ್ರಾಣತ್ಯಾಗ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ म्हणून. मागीर पेरंट्सांकी तशेंच हुशार नातले दळा पेरंट्सांकी तेंचो उतार सांगता हांव. मस्त जाणां मानून काण घेवन आतां भुरगीं मस्त बरीं जाल्यांत आनी इस्कॉला येनात तीं भुरगीं इस्कॉला येतात आतां. आनी भुरग्यां कडेन मागयताना हांव कशें मागयता म्हळ्यार ನಮ್ಮ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ ಶಾಲೆಗೆ ಬರದ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಬೇಗನೆ ಹುಷಾರು ಮಾಡಿ ಅವರನ್ನು ಶಾಲೆಗೆ ಕರೆದುಕೊಂಡ ದೇವರಿಗೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್, ನನ್ನನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸಿದ ದೇವರಿಗೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ अशें पुरो सांगतात.
प्रेज गॉड. मागीर हांव बसार येताना कोणा कडेन म्हणे उलोवन तांचे कोणी म्हणे कश्ट सांगले तक्षण तांकां हांव देवाचे उतार दिता आनी म्हजे कडेन बूक आसात ते हांव बूक तांकां दिता. म्हळ्यार म्हजे कडेन एक प्रॉडक्ट आसल्यार हांव एका कंपनीचें खरें म्हणे हांव सेल्समॅन जाल्यार हांव फाल्यां करता म्हजे प्रॉडक्ट आसले हांव जाता तितलें हेरांक दिवंकू हांव ट्राय करता. करेक्ट वय तशेंच घरातल्या म्हजे कंपनीक लाभ जाता. तशें देवाचें प्रॉडक्ट म्हजे कडेन आसा. म्हजे कडेन बूक आसात, कोंकणींत आसात बूक, व्हायट बूक आनी कन्नडांतय आसात. तशें म्हाका मस्त जाणां बसार मेळटना तांचे कश्ट सांगतना तांकां देवाचे उतार सांगून जेजू म्हळ्यार कोण म्हूण सांगून मागीर देवाक आमी कशें अर्गां दिवचीं. तुका जल्माच्या पयल्यानच तूं तुज्या देवान आमच्या देवान काय म्हळ्यार कितें जाय तें आमकां आमच्या अकावंटांत घालां. आमी ದೇವಾಕ್ ಕೆದಾಳ ಅರ್ಘ ದಿತಾವಂಗಿ ದೇವರಿಗೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೇಕು. ಯಾವ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲೂ ನಾವು ದೇವರಿಗೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಹೇಳ್ಬೇಕು म्हणून सांगून देवाचे उतार दिवन मागीर तांकां हांव बूक दिता. तशें बूक जाय गी म्हण विचारता, जाय म्हणटात मस्सना. तेदना ते बूक वाचा तुमकां मागीर देवाक अर्गांच दिजे तुमी. देवान तुका पुरो ऑलरेडी तुज्या अकावंटांत कितें जाय तें तुका हें घालें पयशे आनी तुका भलायकी आनी जाय जाल्लें ಪೂರ तुका तुज्या ಅಕೌಂಟಂತ ಆಸಾ. तुवें ದೇವರಿಗೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಹೇಳಿದ್ರೆ ನಿಮ್ಗೆಲ್ಲ ಸಿಗ್ತದೆ म्हणून सांगता. आनी सांगून मागीर तो बूक दिवचो हांवें जेजूची वळख फस्ट करून दिवची. तशें सिस्टर. मागीर आज आमी म्हळ्यार एक आमचे सेक्युलर फ्रांसिस्कन ऑर्डरीचे आमकां रेतीर आसली आसिसींत आसिसी हावजांत. थंय तऱ्या फाटी येताना आमी चलताना एका पिडेस्ताक पळोवन गेल्या, फाटी येताना एक पिडेस्ताक पळोवन गेल्या. मागीर तांचे खातीर मागलें, मागीर तांकां शिकयलें जेजूच्या गायोरी संपूर्ण जाल्या म्हणोंक. मागीर बसार एकली टिचर मेळ्ळी, तिका हांवें बूक दिलो. तिका पयलें ताच्या घोवा खातीर मागलें, मस्त हुशार जाला तो आतां, इम्प्रूव जाला. तशें तिका बूक दिवन घातलो, बूक दिसान दिलो. मागीर इगर्जे गेल्ले दाडाय हांव संडे कॅटेकिझम क्लास काडून घेताना त्या भुरग्यांक दिसाक एक न्ही संडे एक देवाचे उतार हांव शिकयतां. मागीर इगर्जेन ती भुरगीं म्हाका वळखीचे पुरो मेळटना तांकांय सांगता देवाचे उतार. म्हळ्यार दिसाक एक 4 माणसांक हांवें सांगात येता म्हणून एक म्हाका एक हट्ट तशें. तशें सांगूनच आसता देवाचे उतार, हेरांक दिवनूच आसता. आनी तेंत मस्त म्हज्या हाताक कशें पावर आसा, अधिकार दिला देवान. जेजूच्या की वर्ती कामां आमी करतल्यात म्हणून दिल्लें उतार ते आमची भुरगीं आतां फॉलो करतात आसात. भुरग्यांक सांगचें ನಿಮ್ಮ ಕೈಗೆ ದೇವರು ಶಕ್ತಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಈಗ ಯೇಸು ಯಾರು ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಯ್ತಲ್ಲ, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ನೀವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಗುಣ ಆಗಿದೆಯಲ್ಲ, ಹಾಗೆ ನೀವು ಕೂಡ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ಬೋದು ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಯಾರಾದ್ರೂ ಹುಷಾರಿಲ್ಲದಾಗ म्हणून सांगल्यार ती आतां मागणें करतात. घरा आवय बापायचेर तकलेवर हात दवरून मागतात. एकामेका भुरग्यांक मागतात ती आतां. मला या विषयात सांगून कसा गे ब्रदर रोनाल्ड ब्रदर पीटर ब्रदर. समासा सिस्टर प्रेज गॉड. आणि सिस्टरान दिल्ली आता सिस्टर हेलेन ताणें दिल्ली टेस्टमनी बरे आसात. कित्याक म्हळ्यार आमकां देवाच्या राजांत आमी देवाचे उतार कान घेवन आमचे इतल्याक बसल्यार आमी हेरांक दिना जाल्यार आमकां ते मागीर आमकांत ते गँग्रेना बरी जाता. आमच्या भितर ते कितेंच काम करना आनी आमकां तातूंत खंयचें बरेंपण मेळना, दुसऱ्यांकय कांय जायना. आतां एका मनशा कडेन कंडाबटे आस्त बदीक आसून ताणें दुसऱ्यांक कांय हेल्प करूं ना, ताणें दुसऱ्यांक कांय बरेंपण चिंतूं ना दुसऱ्यांचें. आनी प्रत्येक तो कान घेवन तो दुसऱ्यांक कांय बरेंपण करना जाल्यार तें समाजाकय बरें जायना आनी देवाचें उतर दुसऱ्यांक वचना. तशें आतां मॅथ्यू 6:33 सांगिल्ल्या प्रमाणे सदां तुमी पयलें देवाचें राज. आमी केदाळा देवाचें राज हर एक सिच्युएशनांत आमी उडासा काडून केदाळा आमी कन्फेस करता. आनी तें आमचें कन्फेशन म्हळ्यार आमची ती एक देवान आमकां
आत्म्याक दिल्ले आशीर्वाद आसा आनी केदळा आमी ते कन्फेशन करतात ते पावर कच्च्या आसले ते पक्का जावन कार्य करता ते. सो उतराक आमच्या पावर आसा आमी केदाळाय देवाचें उतर आमी केदाळा काण घेता आनी तशेंच आमी हेरांक वांटा केदाळा आमचे थंय देवाच्या उतराची समृद्धी आनी हरी एक संगती आमकां ते समृद्धी जावं दी, आशीर्वादां जावं दी, आमची भलायकी जावं दी, हरी एक आमकां ते चड जाता सोड न्हू आमकां कांय उणें जायना आमी हेरांक दिल्ले कुडले. त्या खातीर म्हाका कालीगुस्त आसा हांवें म्हज्या इतल्याक दवरल्यार हांव संवसारांत जिवन कांय फायदो ना. देवाचें मिशन आमी मुखार व्हरूंक आसा ते आमी काम करूंक आसा. प्रेज गॉड. थँक यू मागीर ब्रदर जीजस. आमी आमचे पेरंट्स भुरग्यांक हुशार ना जाल्यार सांगतात, तांकां हुशार ना जाल्यार सांगतात. त्या वेळा हांवें म्हजी टेस्टामेंट दिवची. हांव म्हळ्यार म्हाका मस्त पिडा शिडा आसली पयले देवाच्या उतराक येवच्या पयले. हांव कितले रेतिरेक आनी कितलें बायबल वाचल्यार म्हाका गूण जावन नासलें त्या डॉक्टराक गेल्यार. मागीर म्हाका आयकता गे ब्रदर? ऐकत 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 मागीर म्हाका मस्त कोंकली म्हळ्यार एक 6 म्हयने हेवटेन कोंकली मस्त येताली. एक 6 वर्सां हांव मस्त कश्टालें हांव. मागीर ते एंत उतार आनी ह्या उतराक आयल्या उपरांत म्हाका कोंकली कंप्लीट गेल्ली 2 वर्सां 2023 हांव रेतिरेक आयिल्ली. त्या वेळा तरी म्हाका गेल्ली कोंकली आजुनूय येवना. प्रेज प्रेज गॉड. गॉड. आनीक येना. मागीर तशेंच आनीक येना. मागीर पाय दुखू, पांयाचे उजो, मागीर पेंकाड दुखू, दंपरां दूख आहली, मस्त नमन्याची पिडा शिडा आहली म्हाका. हें पुरा हांव तेन्ना टेस्टामेंट दिवचें आमच्या पेरंट्सांक आनी आमच्या भुरग्यांक हांवें. त्या वेळा ती मस्त आतां इम्प्रूव जाल्यांत. सांगचें आनी पिडा शिडा म्हूण सांगचें ना आतां. आतां मस्त भुरगीं इस्कालाक एबसेंट जायनात, पुराय येतात सडताव. आनी आमच्या क्लासीन आतां पुराय येतात, एकलीं एबसेंट जायनात ह्या म्हयन्या तरी. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. गॉड. आनी कोणांकी आसा गी टेस्टमनी सांगूंक उलोवंक? पीटर ब्रदर. प्रेज गॉड सिस्टर वय इम्पॉर्टंट कालें म्हणल्यार आमी देवाचें उतर आयकल्यार मात्र पावना. ते प्रॅक्टिकल जावन आमच्या जिवितांत आमी कार्य रुपाक गेल्यार रिजल्ट पळोवंक जाता. कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी आमी जायतो लोक रितीरे घेता पूण ते काले करतात म्हळ्यार आयकून प्रॅक्टिकल एप्लाय करनात. केदाळ आमी हेरांक शिकयता की आमच्या जिवितांत ते कार्य रुपाक घालता तेदाळ आमकां कॉन्फिडन्स येवचें. तेदाळ मात आमच्या जिवितांत काले समस्या येयल्यार ते फेस करूंक जाता. नाजाल्यार काले जाता म्हळ्यार आमचे डिपेंडन्स पुरो कोण आमकां शिकयता तांचे वयर आसता. त्या देखून आमी काल शिकला ते आमी हेरांक शिकयल्यार आमी आत्मीक रितीन आमी चड बलिश्ट जाता. आनी आमच्या जिवितांत जी समस्या प्रॉब्लेम येता ताचेर आमी काले म्हणटात जैत करूंक जाता. जर तर ते आमी एप्लाय करना हेरांक सांगिना जाल्यार आमी असल्यार येत आसता आमचे थंय कांय बरेंपण पळोवंक मेळना. चेंजीस येना. केदाळ चेंजीस येता म्हळ्यार आमी काल शिकला ते आमी हेरांक दिवचें व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. तेदाळ मात ते ग्रो जाता. आतां एक बी आसून आमी ती किर्लोवंक गेल्यार मात्र तातूंत दाराळ काले म्हणटात बेळे येता. जर तर ती आमी लिपोवन दवरल्यार या पुंजोवन दवरल्यार कांय फायदो ना. ती आमी ओंपल्यार दाराळ रितीचें फळ आमच्या जिवितांतय आनी हेरांच्या जिवितांतय आमी पळोवंक शकता. त्या देखून ते व्हेरी इम्पॉर्टंट. तशें त्या स्त्रीयेन समारियाच्या हेरांक वचून सांगलें आनी जायतो लोक जेजूक सत मानूंक लागलो. तशेंच आमच्या जिवितांत कितें बरेंपण जालां ते आमी हेरांक सांगतना तांणी जेजू थंय येताना तांच्या जिवितांत ते बरोवन आमच्या जिवितांनी अनुभव करतात. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. थँक गिविंग मागणे म्हणी हांगे ओके. आनी एक अनाउन्समेंट म्हळ्यार आमी डेट फक्त सांगतले हांव. सप्टेंबरांत 4 दिसाची रिट्रीट ब्रदर जॉन्सन येता आनी 4 दिसांची रिट्रीट आमच्या उल्लाल चलता. तुमी आतांच रेडी जाया आनी रजिस्ट्रेशन फॉर्म आमी धाडटले हांव ते ताका रजिस्ट्रेशन तुमी करूंक आसतले. प्रेज गॉड. हालेलुया. म्हळ्यार लिमीट सीट आसात त्या देखून. प्रेज गॉड. एक थँक्स गिविंग प्रेयर करतात गी ब्रदर.
ओके ओके मगळा बापा अर्गां तुका दिता बापा बापा तुवें आमकां आयचे दिसा ह्या संजेच्या वेळार तुवें आमकां तुज्या आत्मीक खानांत ह्या भयणी मुखांतर तुवें आमकां सबार उगडापणाद्वारे तुवें आमकां आत्मीक खाण दिलें आनी तें खाण आमी सेवल्ले वरवीं आमकां हर एक आमच्या एरियांत आमकां तें बरेपण आमी अनुभव करचे आनी आमी सुडका जोडून घेवचे तसले भाग आमकां तुज्या उतरांद्वारे मेळ्ळे बापा तुज्या पुतान शब्द आसलो मनीस जालो आनी मनीस आमचे मदें जियेलो त्याच शब्दान आमचे थंय हर एका घडये आमकां तो तुज्या सांगातपणांत जियोंक तो आमकां उजवाड दिवन आसा बापा त्या खातीर तुका अर्गां दिता बापा हे मागणें करता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आनी पवित्र आत्म्याच्या मजतीन